आज असेंब्ली सेशनाचो चवथो दीस. आमी एवरी टायम इश्यू घेवपाचो ट्राय करता, पण ते इश्यूज फुडें फुडें दुखलिता. आनी काल चिंबेल गांवचे जेन्ना युनिटी मला अपोज करता सगळे लोक जे आसा ते सीएमाक मेळपाक येयले, पण जो सीएमाक मेळोंक सॅटिस्फॅक्शन जे मेळपाक जाल्लें जावं जो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करतलो म्हणून आश्वासन मेळपाक जाल्लें तें मेळोंक ना. तशेंच कोर्टांतल्यान तेंची जी लायसन्स आसा ती रद्द केल्ली आसा. सो हितून इतलेंच कळटा की सद्याचो जेद जाल्लो आसा. आनी अशेंच आतां कितलेशे इश्यूज आयज आमी पळयता की हेल्थ कॅर सॅक्टर जो आसा तो कॉलेप्स जाल्लो आसा. ते सॅक्टरान डे एंड नायट म्हटल्यार जे लोकांक सपोर्ट मेळपाक जाय आयज तें स्लो जाल्लें आसा. लोकांक त्रास जाता आनी हेल्थ कॅर सॅक्टराचेर नजर अंदाज करून हो सरकार आपणाक जाय तशें करता. तशेंच तुमी पळयता गोंयांत कितलेशे एक्सिडंट्स जायत आसा आनी हेजी तखणाय जी आसा ही सरकारान घेवपाक जाय, प्रशासनान घेवपाक जाय. मात लोकांक आडोवपाक लागून जावं जो प्रोटेस्ट करता तांकां आडोवपाक लागून हो सरकार पयलू प्रयत्न करता. सादे हेंचे कडेन ट्रॅफीक सांबाळपाक जायना, सादे हेंचे कडेन जंक्शनां सांबाळपाक जायना, सादे हेंचे कडेन ट्रॅफीक सिग्नल्स बोर्ड्स घालपाक जायना. सो अशें कितलेशे हें आसा, पण पुलीस घालून लोकांक आडोवपाचो जावं प्रोटेस्ट जे आसा ते आडोवपाचे, लोकांचो आवाज जो आसा तो बंद करपाचो प्रयत्न हो सरकार करता. सो हेजो आमी पूर्णपणान निशेध करता आनी एक्सपोज करपाक आयज आमी पूर्णपणान ह्या चवथ्या दिसा आमचो प्रयत्न करतले. देव बरें.